पागिवून पावलून तिमुताक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप. जेजू क्रिस्ता सोबे आसा आनी आमकां बसायला ते जिवीत परगोटूंक देवाची खुशी परमणे जेजू क्रिस्ताचो दोन दूत जालोलो पावलू तिमोताक आपल्या अपुरबायाचे पुताक ही चीट बरयता. देवा बापा आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता कडसून तुका कृपा, दया आनी शांती मेळूं. म्हज्या मागण्यांनी थांबोन आसतना रात दीस तुजो उगडास करता तेन्ना हांव देवाक आर्गां दिता. म्हज्या पुर्वजांनी केलां तशेंच नितळ अंतस्करणान हांवूय ताची सेवा करता. देखूनच हांवें तुजेर हात दवरले तेन्ना जी कृपा देवान तुका दिल्या ती जागोय म्हूण तुका उगडास करता. देवान आमकां बेजुडायेचो आत्मो दिवंक ना, बोगत घोटायेचो, मोगाचो आनी आप दोमावनेचो. म्हणटूच आमच्या सोम्याचो गोवाय कसो उबो रावंक लोजे नाका. वो हांव ताचो कैदी जाला म्हूण म्हजेय पासत तुवें लोसचें न्हय. देवाचे पदवेचेर पातयेवन शुभ वर्तमाना खातीर कोश्ट सोसून घे. आमी कितें बरें केलां ताचे पासत न्हय, पूण आपली येवजण शांती पावोवचे खातीर आनी आपले कृपेच्या देण्या पासत ताणें आमची सोडवण केल्या आनी आमकां पवित्र जावपाक आपयल्यान. ही कृपा जेजू क्रिस्ता सोबे काळा आदीं आमकां दवरलेली आसली, पूण जेन्ना आमचो सोडवणहार जेजू क्रिस्त दिश्टी पडलो तेन्ना मात ती आमकां पावली. ताणें मरणाचो भस्म केलो आनी शुभ वर्तमाना वरवीं जिवीत आनी अमरण फांकोशी केलें. ह्या शुभ वर्तमानाचो परगटणार, दोन आनी शिकयणार देवान म्हाका नेमला. त्याच पासत हांव हे कोश्ट भोगतां. तरूय हांवें विस्वास सांडूंक ना, कित्याक कोणाचेर हांवें विस्वास ठेवला तें हांव जाणो आनी म्हाका दवरूंक दिलोलो थेवो तो दीस ये पर्यान सांबाळूंक ताका तांक आसा म्हूण म्हाका दुबावूच ना. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचें पोट उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबारून लायता. स्वर्ग तुजें ठिकाण, थंय म्हजे दोळे तुजेर उबारून लायता. सबाब, म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबारून लायता. जशे चाकराचे दोळे आपल्या दुन्याच्या हाताचेर गोट लायलोले आसतात, जशे चाकुर्णीचे दोळे आपले गोरकानीच्या हाताचेर गोट दवरलेले आसात, तशीच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकलूत करीसर तुजेरूच लायलोली आसा. जबाब, म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबारून लायता. सोमी म्हणटा, पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सादुकी पक्षाचे मनीस पुनर्जीवनपण ना म्हणटात. जेजूशी येवन ताणें ताचे कोडे विचारले, गुरुजी,
मोजेजान अशें बरयलां, भुरगें बाळ नासतना कोण एकल्याची भाव आपले बायलेक फाटल्यान धरून मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपले भावाक सोसोत उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो एके बायले लागीं लग्न जालो आनी सोसोत नासतना मेलो, आनी दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी मेलो, ताकाय सोसोत ना जाली. आनी तसोच तिसरो ते जिनशे 7 जाण ताचे लागीं लग्न जालें, पूण भुरगें बाळ जालें ना. सगळें वोन निमाणी बालूय मेली. तर 7 जाण तिचे लागीं लग्न जालोले म्हणटोच पुनोन जिवंतपणांत सगळीं नव्यान जिवंत जातोलीं तेन्ना ताचे भितरल्या कोणाची पोतीन ती जातली. आनी जेजून परतिपालून ताका म्हणलें, पवित्र पुस्तकां न्हय म्हूण देवाची पदवी तूं नकळोत देखून तुमी अशें चुकतात न्हय. मेलोल्यांतलें नव्यान जिवन जातोच दादले तशे बायल्यो लग्न जायनात, बोगोर सुर्गींचे देवदूतां सारकीं जातात. मेलेल्यांचे पुरोन जिवंतपणां संबंदीन पळोवया. आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हांव अशें देवान मोजेजाक सांगलें म्हूण ताच्या पुस्तकार जिलकुटाचे खबर मेळटा थंय तुमी वाचूंक ना बी. मेलेल्यांचो न्हय बोगोर जिवी आसलेल्यांचो देव तो. तुमी भोव चुकतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये वाकाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ सैमाचो गोवाय कसो उबो रावंक लोजे नाका. नियाळाक आदार. गोंय भांगाराचें, गोंय सोबितायेचें, गोंय मानीक उदेंतीचें अशें साबार बऱ्या उतरांनी आमी गोंय भुमीची तोखणाय केल्या. देवान एक वस्त एकमतीन आनी सोबितायेन रचली. संवसार बेश्टोच सोबीत जावंक ना. तातूंत आसा देवाची शक्ती आनी आसणें. रचलोलें तें तशेंच उरोंक जाय आसलें. ताची वाड जावंक जाय आसली. पूण पळोवंक गेल्यार सगळ्या वस्तूंचो नाश जालोलो आमकां दिसता. मनीस आपस्वार्थी जाला. पयशांचे आशेन मनशाचें मन बदल्लां. मरण आमचे जिविताचो शेवट करता. तर ते पयशे आमी खंय व्हरतले काय? दुसऱ्यांचे शिराप आमी आमचेर कित्याक घेता काय? आयची वाचपां आमकां स्पश्टपणी सांगता, सोम्याचो गोवाय कसो उबो रावंक लोजे नाकात. ताचे पासत कश्ट दुमाळे सोंसता तेन्ना देवूच आमकां धीर घोटाय दितलो. कित्याक देवान आमची सोडवण केल्या आनी आयचे शुभ वर्तमानाची गोवाय जावंक आमी फाटीं रावंक जायना. क्रिस्ताचे पाटलादार आनी गोवाय कशें स्वताक आनी निती खातीर उबी रावंक जाय. माणकुलें गोंय भांगाराचें दवरूंक आमी फुडें वेताव तेन्ना देवूच आमचे सांगाताक आसतलो आनी आपुणें रचलोली रचना सांबाळटलो. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, सोम्याचो गोवाई कसो स्वताक झुजोंक आमी सगळीं भारी वावुरया.